आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। आता पाहूया फोंडा शिगमोत्सवाची काही क्षणचित्र। माजी मुख्यमंत्री रवी नाईक हांच्यानी की शिगमोत्सव हो गोंयचे दायज पुराय गोंयभर पावचे आनी गोंयच्या पर्यटनातूय बी ताचो आस्पाव जावचो म्हणून तांच्यांनी सार्वजनीक शिगमोत्सव सुरू केलो आनी तेन्नाच्यान आयज पर्यंत अंत्रूज म्हालांतल्यान सुरू जाल्लो शिगमो म्हणजे अंत्रुजांतल्यान आमी तशें म्हणटा पणजे म्हापसा मडगांव फोंड्या आज प्रत्येक गांवांत म्हणजे शहरांतल्यान जाता म्हणपाक काय हरकत ना। हे फक्त आनी फक्त कित्याक तर रवी बाब नाईक हांच्या खातीरूच हो म्हणजे आज सार्वजनीक रित्या इतक्या मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकलो। तांच्यांनी सुरू केलो आज ताका याद करता आनी आयज खरोखरूच म्हाका मनाक खोस भोगता की तांच्याच ह्या अंत्रूज म्हालांतल्यान आमी परत येता हें जरी नासलें आसत जाल्यार ताची याद काडून आयच्या शिगमोत्सव सुरवात करता। टुरिजम डिपार्टमेंट जायत्या परी ही कला प्रमोट करपा खातीर दर फावटी जेका आमी म्हणटा की इन्फ्रास्ट्रक्चर तशेंच ग्रँट्स दिवपा खातीर मदत करता। जशें आतांच रोहन फोटे हांणी सांगल्या त्या प्रमाणे 1 लाख रुपया चड ग्रँट ही आमी अंदूच्याच लोकांक दिवपाक सुरवात केली जेणे करून रोमटा मेळ आसतले किंवा आपल्या चित्ररथ आसतले जे चित्ररथ मोठ्या तितून भाग घेतात रोमटा मेळ पळयता आनी धाकट्या भुरग्यां पासून मोठ्या पर्यंत जाणट्या पर्यंत जे रोमटा मेळांत नाचतात आपली कला शिगम्याच्या मनात दाखयताले ते सार्वजनीक ठिकाणाचेर दाखयता आनी ही कला आज आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा। गोंयची एकी मागीर आमी म्हणटा आसतले हिंदू मुस्लीम ख्रिस्ती हे सगळे शिगमो उत्सवाच्या वेळेर एकी कडेन येता आनी हीच गोंयची एकवट आमी सगळ्यांच्या पर्यंत दाखयता। म्हाका खूब बरें दिसलें की दरेश्वर शिगमोत्सव कमिटी आमच्या स्पेशल भुरग्यांचो हो रोमटा मेळ आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा। ह्याय भुरग्यांक आमी ह्या कलेक इनवॉल्व करून घेता। हांव खरोखरूच ऑर्गनायझरांचे आनी हो रोमटा मेळ जेणी बसयला तांचेय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता फोंडेकारांचें जेणे करून तांच्या पेरंट्सांक सुद्दां हय आमचे जे भुरगे ह्या रोमटा मेळांत नाचूंक शकता तांचोय बी तांकां आनंद घेवपाक हांगासर मेळ्ळो ताका खरोखरूच खूब बरें दिसता। चित्ररथ जर पळयत जाल्यार आमी म्हणटा की गोंयच्या भुरग्यांचें इनोव्हेशन आनी टॅक्नोलॉजी ह्या त्या चित्ररथांतल्यान दिसता। खरें पळयत जाल्यार एखादो इंजिनियरींग भुरगो तो जसो डिजायन करतलो आनी तो पेंट करतलो पळय ती त्याच धर्तीचेर एका पेक्षा एक खूब बरो चित्ररथ जो आसा हे तयार करता आसतना आमचे भुरगे दिसता। म्हणून सातत्यान हे कलेक वाव दिवपा खातीर त्याच्या इनोव्हेशनाक वाव दिवपा खातीर आमी सातत्यान हाका सपोर्ट करीत आसा। पण हे सगळें करता आसतना आमी म्हणटा की गोंयच्या कलेचें राखण आमी करता गोंयच्या पर्यावरणाचें राखण करपाचें काम प्रत्येक गोंयकाराचें आसा आनी म्हणून तर स्वच्छ गोंय सुंदर गोंय उद्देशीक सातत्यान सगळ्या कार्यक्रमांत आमी दिवपाक जाय।
आयच्यान सुरू जावपी शिगमो फुडल्या 18 तारीख पर्यंत चलतलो। हांव सगळ्या शिगमोत्सव समितीक आवाहन करता की खंयसरूच आमी ट्रेन उडोवचे ना, आमी ट्रेन जनरेट करचे ना, आमी प्लास्टीक वापरचे ना आनी अशाच पद्दतीच्यो चित्ररथ मिरवणूक सुद्दां लोकां मुखार दवरतले। आनी हे गोंय जे आसा हे जितके कलेन नटलेले आसा, हे जितके स्वच्छ आसा, सुंदर आसा, निसर्गमय आसा, ते दवरपा खातीर आमी सातत्यान सगळ्यांनी ते वावुरले। फक्त सरकाराक काम करून जावचें ना, हे काम प्रत्येकाचें आसा, हे प्रत्येक मनशाचें आसा। म्हणून तर आयज गोंयभर चालू जावपी घडये कदाचित असेंब्ली सेशन आसल्या कारणान फुडल्या शिगमो उत्सवा कडेन हांव पावतलो काय ना, पण ह्या फोंडेच्या अंतूर शिगमो उत्सवाक हांव सगळे कडेन वागता। जशें आमी कलेचें राखण करता, वागणुकीचें राखण करपाचें काम आमचें आसा, हे गोंय स्वच्छ आनी सुंदर दवरपाचें काम आमचें आसा। फुडें आमी सगळे जाण एकत्र रावन हे करतले। परत एकदा रवी नायकाचें वर्ष जे सुरू जालें आनी ह्या संपूर्ण गोंयांत एक शिगमोत्सवाचो मोठ्या प्रमाणात उत्सवाक म्हणजे पब्लीक कार्यक्रमाच्या पद्दतीन सुरवात त्या वेळेचेर जाली आनी संपूर्ण गोंय एक आनंदान खंय तरी फुलून उठलें। प्रत्येक जाग्यार जे काही अवघे मेळ आसताले, परंतु जेन्ना सरकारी थोडेशे मानधन मेळ्ळ्या नंतर तरेतरेच्या गांवांत तरेतरेची सगळी मंडळां तयार जाली, मेळ तयार जाले, चित्ररथ स्पर्धेक भाग घेवपी खंय तरी मंडळां तयार जाली आणि गोंयाक एक वेगळे तरेचे स्वरूप ह्या शिगम्याच्या माध्यमातून मेळ्ळें। खरोखरच हांव तुमचे सगळ्यांचे जे ह्या शिगमोत्सव एका सगळ्यांनी जो भाग घेतला ते सगळे कलाकार, ते सगळे रोमटा मेळ्याचे सगळे मेंबर, चित्ररथाचे सगळे मेंबर, तांचे पयलीं मनापासून अभिनंदन करता की जाका लागून हो शिगमोत्सव आमच्या मनात एक चेतना निर्माण करता, ही एक वर्षभरात दिसा तरेची एक शक्ती आणि ताकद निर्माण करता। सगळे एकत्र येऊन सगळे भेदभाव विसरून एक प्रयोगशाळेच्या मनात नाव घेऊन आमचे जे संस्कृतीक दायज आसा, आमची जी संस्कृती आसा ती संस्कृतीक फुडें व्हरपाचें काम आमी एकत्र मेळून एका आवाजान, एका तालान, एका पावलान नाचून एक खरोखर संस्कृतीचें दर्शन घडयता। बहु तरांचो शिगमो आनी ह्या शिगम्याच्या वेळाचेर जे गांवकरी जे गांवांत रावपी कामाक काम करपी जे लोक आसात ते शहरांत कामाक जे वतात ते मुळात आपल्या घरा कडेन येतात आनी तेन्ना आमकांय कोणी विचारतात एक जर चवथ आनी दुसरो शिगमो, चवथी घरांतलो बरें, शिगम्याक घरांतलो बरें, हे जर वाद केले खंय आयकपाक जर मेळटा जाल्यार गोंयांत आयकपाक मेळटा। कारण तितलोय पयस वचून तो मागीर देशांत आसूं, विदेशांत आसूं, नाजाल्यार तो शहरांत काम करपी आसूं, तो परत आपल्या गांवच्या मुळा कडेन परत येता आनी शिगम्याच्या रुपान परत एकदा ढोलाच्या बळी पडटा। त्या वेळाचेर तो रोमटान भितर नाचता, तो सावळीत नाचता, गोफ आसलो जाल्यार गोफ पेटपाक येता, नाजाल्यार तो घोडेमोडी करपाक वता। आनी हे 15 दीस तो अशे तरेन सगळो फुटता की जसो भायर कसो निसर्गान चवर फुलिल्लो आसा, नागवाक चवर फुलिल्लो आसा, आंब्याक चवर फुलिल्लो आसा, अशे फुलिल्ले हातूंत भितर मनाय बी फुलिल्ली आसतना तो नव्या वर्साचें स्वागत करता। पण हो गांवांत जो वाडे आशिल्लो जो शिगमो आसा, तो शिगमो ह्या शहरांतले युवाक जर कोणें पळोवपाक जर दिलो जाल्यार तो मनीस सारकेच तरेची नायकाची। आनी तांणी त्या वेळार सुरवात केल्ली ही परंपरा जी आसा ते शहरांतल्या चित्ररथाच्या दर्शनांतल्यान आमच्या भुरग्यांक सुद्दां कळपा खातीर तांणी एक दवरिल्लो पावल आसा तो आयज आमकां मेळटा आसा। साजरो करपाक आमची परंपरा, आमची संस्कृती जो म्हणजे शिगमोत्सव। आनी हांव सदांच म्हणटा की तो उत्सव म्हणपाचें ना आतां, आमची खरी परंपरा आनी संस्कृती गोंयची चित्ररथ जावं, रोमटा जावं, फॅन्सी ड्रेस जावं, वेगळे वेगळे कला आमचे गोंयकार जे दाखयता त्या टायमार आमी उत्सव सेलेब्रेट करता, तातूंत एक ब्रदरहूड एक दिश्टी पडटा। आनी मुख्यमंत्र्याक घेवन 2022 जेन्ना आमी गोवा बियॉन्ड बीची सुरवात केली तेन्ना कल्चरल टुरिजम आनी स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर भर घातली। आध्यात्मिक पर्यटन फुडें व्हरप, स्पिरिच्युअल टुरिजम फुडें व्हरप हे विचारधारा घेवन एकादशी तीर्थ सुरवात केली। 11 देवळां पेडणेच्यान काणकोण पर्यंत आयडेंटिफाय केली जी 100 वर्सां वयर आसा, स्वयंभू आसा। आनी ते विचारधारा घेवन पर्यटक गोंयची खरी वळख समजून घेवप आनी ते त्यांनी पळोवप ह्या विचारधारान आमी पावलां फुडें काडली। शिगमोत्सव असोच आतां चिखलकालो, वीरभद्र अशे वेगळे वेगळे फेस्टिवलां एक स्केल अप केलो, तातूंतल्यान इंटरनॅशनल टुरिस्ट आनी डॉमेस्टीक टुरिस्ट येवन तांकां गोंयची एक खरी वळख, खरी संस्कृती कितें, कल्चर कितें हें पळोवपाक तांकां एक चान्स मेळटा आसतना कल्चरल टुरिजमाक दवरलें। आज सांगपाक तुमकां खूब आनंद जाता की जेन्ना जेन्ना शिगमोत्सव कमिटीच्यो मिटिंग्यो जातात
तेन्ना तेन्ना लोकांच्यो मागण्यो आशिल्ल्यो की इन्फ्रास्ट्रक्चराक पयशे पावना मातशे वाडोवचे म्हणून आनी ह्या फावटी जेन्ना शिगमोत्सव कमिटीने जेन्ना मागणी घाली आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयले आनी मुख्यमंत्र्यान इमिजिएटली सगळ्या शिगमोत्सव कमिटी इन्फ्रास्ट्रक्चराक 1-1 लाखाची वाड करून दिली. तातूंतल्यान तुमकां तुमचो शिगमो साजरो करता आसतना म्युनिसिपल कावन्सिल कमिटीक एक बरी वाटचाल मेळटली म्हणून आयच्या दिसाक शिगमोत्सवाची तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता.